आयज ही क्रुसाची वाट आमी आमच्या गांवांत ह्या उत्सवीक वर्साक आमी हेर भाशेन आमच्या गांवांत तरेतरेचे गुणांनी भरिल्ले मनीस जावं कॅटेगरीज ऑफ पीपल हांव अशें म्हणटा ताका भेटयता आनी ह्या वर्साक आमी खांदार कुडीस ही जेजूची माज आमी घेवन घातल्या आनी क्रुसाची वाट आमकां पळयता की जोडकल्याचो आमचो एक एक कुडीस आमी उखलता आनी जेजूच्या फाटल्यान तो आमी पळोवन घेता. तर आयज हे भाशेन तरेतरेच्या मनशांचेर आमी याद करतना आमची जोड्यातल्याची क्रुसाची वाट आमी करुया. आनीक आमी जाणा जेजून ही क्रुसाची वाट आंखली. जेजू खाला पडलो पूण जेजू थंयसरूच रावना, जेजू उठलो. तर इस्कूर आमकां मागुया जेजू बराबर आमची बी क्रुसाची वाट आमी चलोवंक. हे स्थान आमी कितें भाशेन आमचे गांवांत खेळगडी आसात स्पोर्ट्स पर्सन ताचे बसत आमी कितें भाशेन उगडास करता आनी हे आमी तांचे मांडावळ केल्या पॅरिश कावन्सिलाचो एक्सको आसता. पूण आमी पोरगोट्टा तो कुर्सार मारलेलो क्रिस्त जुदेवाक बाबाट दवरूंक तो मोठी आडखोल आनी विदेशांक पिशेपण. पूण देवान आपयल्ल्या जुदेवाक तशें ग्रीकांक तो देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशांचे जाणवाये परस ओडीक शाणी. आनी मांडावळ करता होली क्रॉस चॅपल करता वाडो सेंट डॉमिनिक समुदाय. जेजूचेर खांदार कुरीस घालतात. पोरणेपाड नमस्कार तुका करता सुनिया जेजू क्रिस्ता. आनी कोणेच तुका देवाच्या उतराची मेळावी शिकून नव्यान दिवची गरज आसा. कोणाक दूद पिवची गरज आसा तर तांकां मुलावे प्रशिक्षण दितात. पूण शिक्षणाचे कायदे आसा तांची बासत मागता आमचे वडील आनी ते भाशेन ह्या वाड्यांतले तशेंच आमचे फिरगोशीन जे कोण सिनियर सिटीजन आसात तांची बासत आमी ह्या तिसऱ्या स्थानाक मागुया. तिसरें स्थान जेजू पयली पावटी दोनीर पडटा. पोरणेपाड नमस्कार तुका करता सुमिया जेजू क्रिस्ता. Righteousness. The glory of youths is their strength, and the beauty of the aged is their grey hair. Blows that wound cleanse away evil.
beatings may clean the innermost parts. The word of the Lord. तांच्या पासत सवलत्यो घोडल्या पूण त्यो घेवंक तांकां केन्नाय सोंपेपणान आसना. आख्खें जिवीत आपले फामिली आनी भुरग्यां पासत जिवन पर्यंत ती कोण नासलेल्या भाशेन जियेतात. ह्या काळाची टेक्नॉलॉजी तांकां समजना आनी ह्या पासत जायते फावटी ती फटवतात आनी शेणटात. तांची कूड ओसो तांच्या पिरायेक तांकां सोंपी कामां पर्यंत करूंक आवगड जाता. ती पडटात, दुखवतात, ओगेपणान सोंसतात. जेजू ह्या स्थानान पयलेच फावट पडटा तेन्ना तांचे पासत मागुया. या वड्यातले दोन्ही वड्यातले तरणाटे तसेच आमचे तरणाटे हे सण माडी पासून आम्ही हे सण केले. मांडवळ कुर्ता बोलगडो सेम त्यातील सुद्धा चौथे सण जेजू आपल्या आवयक मेळटा. परिवार नमस्कार प्रभुता सूर्या जेजू क्रिस्ता भुरग्यां मागता. हे 5 दिसान आमी भुरग्यां पासून फुडयता. जेजू बरीच उरोवंक आदार मेळटा आनी हाची मांडावळ करता आदलो सावरी सेंट क्रिस्ता जेजस सगळ्याक. परिवार नमस्कार तुका करता सुमिया जेजू क्रिस्ता. एपेस्कारान बरयलेली चिठी गेले वाचो. भुरग्यांनो, तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसात तर तुमच्या आवय बापायचे आयकात अशें करप सारकें. बासावणी लायली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी. आनी ही आसा बासावणी, अशें तुका बरें जातलें आनी लांब आव देसान तुका मेळटलें. देवाचें उतोर्य. आयज भुरगीं शिक्षणान इतली गुंतलेलीं आसतात तांकां खेळ बिलकूल ना. घरचें जेवण तांकां आवडना पूण भायलीं खाणां तीं खावंक सोदतात. आपलो वेळ ती मोबायलार गेमी खेळून सारतात. मागण्याची आनी देवाच्या उतराची आवड तांकां ना. फामिलीन मागणें करूंक ती वाजेतात.
देवाची पोस्तेऱ्यां पासून भेटयता जावं ह्या वाड्यांतल्यो तशेंच आमची गरजेंतल्यो आनी हाची मांडावळ करता सेंट जुझेबाज मागीर जुझेबाज समुदाय नवेती सोबेस्तान वेरोनिका जेजूच्या मुखामळ पुस्तक कोणीपाट नमस्कार तुका करता सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझ्या तुझ्या पुत्राची सोडून सोडून म्हूण सगळो संवसार देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो दादलो आनी बायल तांकां रचली आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें सोडात आनी वाडात प्रितूम बोरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात सोमदिरांतल्या मासलींचेर अंतरावेल्या सुकण्याचेर आनी प्रितुमेर जियेतोल्या मनजातीचेर तुमचे दोन्ही पॉइंट चलोयात देवाचे उतर देवान मनशाक दादलो आनी बायल रचला आनी आपल्या सारक्याचो रचला कुडी मनाचो मोतोर दोगां मदें आसा पूण दोगांक देवाचो उपकार अशें आसतना अस्तुऱ्यांचेर जायते अत्याचार आयज कोरियांत आमच्या देशांत जाता घरांत जुल्म जबरदस्ती बलात्कार धमक्यो आयज कोरियांत जायत्या गांवांनी चालू आसा अस्तुऱ्यांचें हूब तांकां फावो ते परी मेलो ना जायत्या गांवांनी अस्तुऱ्यांक सांजेच्या वेळार घरांतली भायर वचूं कोरियांत भिरांत दिसता आमी स्वतंत्र देशांत रावतात अशें आमी कशें म्हणूंक जाय ह्या स्थानांत वेरोनिका जेजूचें मुखामोल पुस्तक आनी फावो तो मान दिता तशेंच आमी अस्तुऱ्यांचो मान राखूंक आनी देवाची रोचना म्हूण तिका लेखूंक मागुया मोगळो जेजू तुवें अस्तुऱ्यांक ह्या संवसारांत आसतना मानाचो जागो दिलो पूण आयज आमी जाणो दर दिसाक जायते अत्याचार अस्तुऱ्यांचेर जातात तरेतरेचे कुडीस तांचेर मनीसकूड घालता तर जे कोण वायट करतात अस्तुऱ्यांक तांचे मन उजवडाय आनी अस्तुऱ्यांक धीर आनी आदार दी तांचे कुडीस व्हरपाक जे भाशेन वेरोनिकान तुजे मुखामोड बसलें आनीक तिच्या उपकारान तुजेंच रूप तुवें तिच्या तुवाल्यार छापलें ते भाशेन अस्तुऱ्यांनी तुका चिटकून रावूंक तुकाच आपलो कुरीस घेवन तुजो पाटलो करूंक ताका बोड दी हें आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुम्या भुरगीं काकूत आमची कुळ सुम्या बागेन मातयेव समुदाय मायना मानशेर जे हाचे मांडावळ करता तातूंत रावतले सगळे पोती आनी बापूय तशेंच आमचे गांवचे पोती आनी बापूय तांचे पासून आमी मागुया तातूंत जेजू दुसरे फावटी दोनी पडटा कोणीपाट नमस्कार तुका करता सुमिया जेजू क्रिस्ता आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक राग येवचो सोयेक दिवं नाकात सोम्याचे शिकोवणे पोरमोणे तांच्यो चुकी दाखोवन आनी तांकां बोध दिवन बरे देगेन वयर काडात गुलामानो ह्या संवसारांतल्या दुनयांक क्रिस्ताक जाल्ल्या पोरी भिरांतीन मानान आनी साद्या काळजान खालते रावात ते तुमकां पोलेतात तेन्नाच
तांकां खुशाल करूंक म्हूण न्हय, पूण तुमी क्रिस्ताची चाकरां कशीं देवाक जाय तें सगळ्या काळजांत लावन कोत्तात देखून. देवाचें उतोरें. आपल्या गोरेब्याचो सांबाळ करूंक, भुरग्यांक वयर काडूंक, एक बरो फुडार तांकां दिवंक एक बापूय तोको नासतना वावुरता. हें सगलें ते ओगेपणान करता आनी आपल्याक उणें करून आपल्याचे आवंडे लिपोवन तो हास्त्या तोंडान आपली जबाबदारी पाळटा. केन्नाय जितले आवयचे दूख आमी समजता तितलीच समजणी आमकां एका बापायची ना. पयशे सांबाळूंक, भोरच्यांक तांच्या आवडी परमणे दिवंक, उचल्या इस्कॉलान शिक्षणां दिवंक, हेर वस्तू पळोवंक केन्नाय तो चुकता वो समाजाच्या दाब्यान तो पडटा. ह्या स्थानार जेजू दुसरे फावट पडटा तेन्ना बापायाचो उगडास करून तांच्या ओगेपणान सोंसलेल्या कश्टा पासून मागुया. तरेतरेचे कुरीस तांचेर आसात. ते भाशेन आयज जेजू कांदर कुरीस घेवन आसा ते भाशेन बापायचेरूय बी तरेतरेचे कुरीस आमी नियाळ्ळ्यात. म्हळ्यार जेजू आमच्या बापाय तशें पोतेंचेर आशिर्वाद घाल. ह्या जिवितांत ते कुरीस व्हरतना निराशी जायना जावप आनी निराशेपणान वायट रस्तो तांणी धरिनासतना तुजे क्रुसाचेर नदर मारूंक ताका बोट दी. आनीक आपले कुरीस व्हरूंक सदांच तुजी कृपा तांकां फावो कर. आनी ह्या वाड्यांतल्या बापाय पोती तशेंच आमचे गांवचे बापाय आनी पोती तांचेय बी कुर्सांचेर तूं आशिर्वाद घाल. काकूत आमची कुर्स मिया. चित्रकार आमच्या गांवांत आसात तांचे पासून मागता आनी 8व्या स्थानाचे मांडवळ करता सेंट जुना पेपरा समुदाय. 8वें स्थान जेरुसलेमच्या उस्तिराक जेजू भोजमो दिता. पोलिपाट नमस्कार तुका करता सिनियर जेजू क्रिस्ता. तसली आरोना तुझ्या भावाक पवित्र वस्त्रां करून घे. हुशारीक मोगीचे आनी विशेशी कामगार आसात तांकां आपय. आनी हांवें तांकां गूण दिल्यात ते तांणी आरोणाक याज्ञिकाची वस्त्रां तयार करून उपेगाक लावंक जाय अशें तांकां सांग, कित्याक तो म्हजे सेवेक भेटयलेलो आसा. देवाचे उतर हें. आर्टिस्ट हो कसले तरेचो कला आसलेलो मनीस. ह्या स्थानार ताचे पासत मागुया. ह्यो सगल्यो कला देवान तांकां एकट्याने कशें दिलां. सगळे बरे गूण देवा कडल्यान येता आनी ते सांबाळूंक आनी देवा खातीर वापरूंक आमची जबाबदारी. आयज आमी कलाकार पळयतात पूण ते फकत आपलेच खातीर वावुरतात आनी देवा आपलो वेळ आनी गूण दिवंक विसरतात. तेच भाशेन आतांची भुरगीं आपल्या भितर गूण आसात ते इबाडटात. हांगा खंय सगळें पडटा तो वावर करून वयर सारतात. आपली देणी देवान
काडून फुडें सरून गरज आनी आमच्या भुरग्यांक आमी प्रोत्साहीत करूंक गरज. ह्या स्थानार आमी आसा तेन्ना ह्या सगळ्या पासत मावया. आमचे कलाकार आणि चित्रकार तरेतरेचे कुडीस घेवन आसात. कांय जाण तिका कला आसा पूण कोणूच ताका तांची तोखणाय करिना, ताका घेवन वयर काडिना. जावं ताणें इतलो वावर केला, सरकाराचे वाटेन ताका कांय आदार ना आनी हाका लागून जाती बडी निराशीपणान ते भोंवतात. देवान आमकां ही कला दिल्या, जावं चित्रवपाची कला, जावं एक्टींग करपाची, जावं गायन वाजोवपाची, ही सगळी कला देवाचे गूण. फुडें साठी देवा जाय ते भाशेन आमी ताचो वापर करूंक जाय आनी पेड्याचे सेवेक, समाजाचे सेवेक बरेपणान वचप ती वापरूंक जाय. आमच्या गांवांत जे कलाकार आसात तांचेर आशिर्वाद घाल. बाबा तो सरकाराचो सहकार तांकां मेळूं, तांच्या वावराक मोल, तांच्या वावराक रेस्पेद, तांचो वावर तोखण तांच्या वावराक तोखणाय करूंक सरकारान पावलां मारूंक आमी मागता. आनी हो जेजूचो कुडीस आमच्या कलाकारांक एकवटाय जावन तांचे दिसपडी जिवितांत कुडीस आहात ते तांणी भरूं. काकूट आमची कूड सुमया. आमी केवी भाशेन मागता दोतोरां पासत. आमच्या गांवांत दोतोर आसात, तशेंच दुसरे दोतोर वावुरतात आमच्या गोंयांत आनी आमच्या हिंदीन संवसारांत. आनी ह्याची ह्या नव्या स्थानाची मांडावळ करता माराठू सेंट पोलिकाप समुदाय. नवें स्थान जेजू तिसरे फावटी दोनूय पडटा. कोणी पण नमस्कार करता तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. देवाचे उतर सिराक चॅप्टर 38 वर्सेस 1 to 3. एका वयसाक ताचे वेवसाये खातीर फावो तो मान दी. सोर्वेस्पोरान ताका ह्या खातीर रोचला. एका राजाच्या हातांतल्यान घेतलोल्या देण्या भाशेन भोव व्हडल्या देवाच्या हातांतल्यान पेकवणी येता. एका वयसाचे शिकोप ताची तोकली वयर दवरता आनी मानेस मनीस तांकां भोवमानान पळयता. देवाचे उतर. देवाचे बरोवकार नियाळ. दोतोर एके तरेन देवाचो पेकवणेचो हात दुयेंतीची काळजी घेवन ताका बरे भलायकी परतून दिवंक देवान तांच्या हातांनी हे देणे घाला. दिसान दीस मनशाचे जिवीत जितले सोंपे जाता तितली कुडी मनाची दुयेंसां वाडत आसा. हालींच जावन गेल्ल्या कोविड महामारीक लागून आजून पर्यंत जायते लोक वेगवेगळे तरेन दुयेंस सोंसता. दोतोराचो वार सेवेचो आनी तांकां मान फावो. पूण अशे जायते दोतोर आनी हॉस्पिटलां आसात जे आपल्या फायद्यांक लागून लोकांक फटयतात आनी हे ते दुयेंस सांगून तांचे कडल्यान पयशे काडून घेतात. ह्या स्थानार जेजू परतून पडटा तेन्ना ओल्या वाट
चलयतल्या दोतोरां पासत मागुया. मागणे. म्हाका दिसू तुवें हे संवसारांत पिकोवणी हाडली आनी एका दोतोराचें काम जावन आसा पिकोवणी हाडपाचें. अशें उलोवलें हांवें आयकलां, डॉक्टर्स ट्रीट बट गॉड हिल्स. आमच्या गांवांत दोतोर आसा तांचेर आशिर्वाद घाल. तशेंच नर्सी आसा तांचेर, तरेतरेचे कुडीस तांचेर, जावं वर्क स्ट्रेस वो कामाचे स्वातीर जावं पेशंट रिलेटेड स्ट्रेस हे भाशेन जायते कुडीस तांचेर आसा, भलायकेचे कुडीस. तुज्या क्रुसाक पडून तांणी आपले दिसपटी कुडीस व्हरूंक आनी तुजे कडल्यान जी पिकोवणी तुवें दुयेंतीक केली तीच तांणी दुयेंतीक बऱ्या मनान सेवेच्या मनान पिकोवणी करूंक ताका तुजे कृपेन बोल. आनी सगळीं आमच्या गांवच्या दोतोरांचेर नर्सींचेर आशिर्वाद घाल. आमी मागता क्रिस्तांव जेसूच्या वरवीं. काकूत आमची कूळ सुया. काकूत आमची कूळ. आनी अशें मारावळ करता मारा पांय काडून तो मासू म्हणून तर त्या सगळ्यांतल्यो आवय तशीच खोटी आनी आमच्याच गांवच्यो खोटी आनी आवय ह्यो तांचे पासत आमी मागया. दावेस्तां जेजू बिल्लो करता पळयपाक नमस्कार करता सुया गुरू दिसा. भाशेन आमी आवयचे आनी एका खोटीचे बिमारीचे वातावरण सिच्युएशन येयला आनी
त्याने कोणी फावो प्रमाण डिस्ट्रिक्ट एक गोंय उतर आमच्या रोया तो बोटीनी आमी दिला तर जेजूच्या पुलीस दिसाची नदर माता तरुणचे पुलीस एक गावळी एक पोटी घेऊन आपल्या जिवितांत आसा आणि जेजूचे दिसाची नदर काडप आपले पुलीस मारप आणि दिसांतच तांकां सोडवून मेळटा त्याच बाबतींत जेजू तिच्या क्रिस्ताचो आशिर्वाद आनी कृपा ताची दिली आनी भाशेन आपले दिसपटी पयस तुकाच पळोवन आनी व्हरून ताका आपल्या क्रिस्ताचो बोट आनी ह्या समुदायाच्या आवयांची वस्त्रांची गोडींची आशिर्वाद घालून तसेच आमच्या गांवच्या गोडींची आशिर्वाद घालून आवयचे भेट ताका पावतो तसेच तांचे कुटुंबाचे आशिर्वाद घालून तातूंत आमची दोसुनिया मौन दाखोवंक खुशी दाखोवंक ताचे पासून आमी मागता ह्या सणाची मांडावळ करता मारा फोर्ट सेंट माताय समुदाय आनी आमी मागता पाद्री माद्री आनी सगळे जे कोण सिनारिस्ट जावं खुशी दाखयतात सिनारी कॉन्फिडंट वचूंक ताचे पासून इकरा वेस्तान जेजू क्रिस्ताक खेळतात पोनीपाट नमस्कार तुका करता सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझ्या पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलो सगळो संवसार ताचे कोडे हांवें केल्लो तो करार जिविताचो आनी शांतीचो आनी ही देणी हांवें ताका दिल्ली त्या भायर तो करार विडेचो आसलो आनी ताणें म्हजी विडा दवरली आनी म्हज्या नांवाचो ताका भंय आसलो ताच्या तोंडान आसली स्वताची समूट आनी ताच्या ओंठाचेर लोबाडी मेळ्ळी ना शांती आनी प्रामाणीकपणान तो म्हजे बरोबर चल्लो आनी जायत्यांक ताणें खोट्या मार्गा वेली पयस काडली याज्ञिकाच्या ओंठांनी जाणवाय सांबाळूंक जाय ताच्या तोंडान मनशांनी समूट सोदूंक जाय कित्याक तो म्हणल्यार सोर शक्तीवंत सर्वेस्पराचो निरोपी देवाचें उतर हें देवाचे बरोवकार आमची पाद्री आनी माद्री भाव भयणी देव आपोवणें स्विकारून देवाची खुशी पाडूंक फुडें सरतात तांचो भाव तरेकवार पूण मिसांव एकूच जेजू सोरशीं आमकां व्हरूंक देवा आनी आमच्या मोदें उबो रावूंक आमचे पासत विनोती करूंक आपल्या बऱ्या वावरा उद्देशी जायतीं बरेपणां तीं शिपडायतात पूण मनीस कशी तीं चुकल्यार तांचेर समाज आनी लोक फरमोण मारतात तांकां केणटात आनी वायट उतरां तांकां उलयतात तांचें नांव वगडायतात तांकां आमच्या मागण्यांचो तेंको दिवचे सुवातेर आमी तांच्यो असोगतायो वयर काडून तांकां खुर्सार खिलायता ह्या स्थानार जेजू खुर्सार खिलायता तेन्ना तांचे पासत आमी मागुया मोगळा जेजू आमच्या गांवचेर करून आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद कर हांवें जाणां आदीं आमच्या गांवांत कितल्या पाद्री माद्री आशिल्ल्यो आनीक
कितली वर्सां जाली आमच्या गांवांत जावं यज्ञकाची संस्कारणी वा जावं सिस्टरीचे कॉन्सेक्रेशन प्रोफेशन अजून पासून जावंक ना. जी कोण सिनारीत आसात कॉन्वेंटांत आसात तांचेर आशिर्वाद घाल आनी जे कोण खोशी दाखयतात तांचेर आशिर्वाद घाल. आपुण्याचें बी आमच्या कुटुंबान किल्लोता. आमचे कुटुंब मागण्याचे एकामेकाचे मोगाचे हुस्क्याचे आनी सेवेचे जावं तुजे कुर्साचे बोड आमकां दी. आनी तरेतरेचे कुरीस आमचे पाद्री माद्री जावं सिनारिस्ट वो कॉन्वेंटांत शिकपी जेन्ना अणभवतात तुज्या कुर्साचे बोड तांकां दी आनी आपले कुरीस घेवन तुजो पाटलाव करूंक आनी कुर्सांतल्यानूच जोयत आसा ह्याच बाबतान ताका वाडोवंक तुजी कृपा दी. काकूत आमची कूड सुमिया. काकूत आमची कूड. आणि हे सणाची 12वी सणाची मायनावर केल्या मागीर तेहपेर समुदाय मारात्री 12वे सान जेजू कुसार मरता परिपाठ नमस्कार करता सुमिया जेजू क्रिस्ता.
इंजिनियराक जाणवाय गिन्यान देवूच दिता आनीक अशें कारण म्हणल्यार जे भाशेन देवान संवसार रचलो ते भाशेन इंजिनियरान नवी नवी वस्तू रचून देवाच्या अंतरान आमी आयकलां आयज ताचे फावटी भ्रश्टाचारान बरे इंजिनियर आसा ताचें नांव क्लियर जाता तर मोगडा जेसू आमच्या भुरग्यांचे मतींत घाल वो करून इंजिनियरांचें शिकप करपाक कित्याक आयज खूब थोडीं भुरगीं इंजिनियर जावन फुडें सरतात फुडें शिकोवपाक लागून आनीक जे कोण इंजिनियर आमच्या गांवांत आसा आमच्या समुदायान आसा तांच्या भावाचे आशिर्वाद तांच्या भावाचो इनाम आनी तोखणाय आमी तशीच सरकारान करूं आनी तांच्या भावा जशी जायत्यो बऱ्यो वस्तू रचून हाडूं ह्या संवसारान आनी तांच्या जिवितांत खरीच हात तेन्ना तेज्या खुर्साची नदर मारून तांणी फुडें वचून ताका दी आनी ह्या बोरमासाच्या वर्सान ताचो कसलोय बोरमासो ताणें धीर सोडिना जावं पूण बोरमाश्यान आपलें काम करून तांचो तुज्या आशिर्वाद आशिर्वाद काकूत आमची कुर्स घेया जावं वाजोवपी गावपी तांचो आनी हाची मांडावळ केल्या बागेंत लोक समुदाय मोयका वाडो तर तांचे पासत कितें भाशेन संगीतकारां पासत गावप्या पासत आसतनात मागुया 13वें स्थान जेजू कुर्सावेला देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपान घालतात पोनीपाट नमस्कार तुका करता सुनिया जेजू क्रिस्ता तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो सगळो संवसार स्तोत्र आख्खी प्रितुमे गुणगुणान सर्वेस्पराचे वंदन कर आनंदनाचेर उल्हास सोड किनेऱ्यो वजंत्रां धरून सर्वेस्पराक गितां स्तोत्रां गायात तुरतुऱ्यो शिंगम वाजोवन सर्वेस्परा रायाचे तुणतुणीत वंदन करात संगीत देवाचीच रोचना संगीत आमचे मन ह्या उचांबळ वातावरणांत शांत आनी शितल दवरता संगिता वरवीं दाविदान देवाक स्वत्रांनी दिनवासलो पवित्र पुस्तकान सबात जाग्यांचेर आमकां हें आयकूंक मेळटा तरेतरेच्या संगीत यंत्रांनी बाबाट्यांनी देवाक दिनवास दिलो पूण आयच्या तेंपार संगीताचे दुसरेंच रूप आमकां दिश्टी पडटा अदीक करून पाटियांनी रॉक व मेटल म्युजीक घालून भुरगीं तशेंच व्हडलोली मौजां मारतात ड्रग्स घेतात सोरोप येतात सिगरेटी ओडटात असल्या वातावरणांत संगीताचें बरेपण ताची शांतीताय विबाळलोली दिश्टी पडटा ह्या स्थानार जेजू कुर्सा वयलो देंवयतना ताचो उगडास करुया आनी परतून संगीत आनी संगीतकारांक फावो तो मान मेळूंक मागुया मोगडा जेजू तुजेच बापान हो वाजोवपाचो गावपाचो गूण आमकां दिला जे भाशेन दाविदान स्तोत्रांनी तुका वाजयलें गायलें तुज्या बापाक ते भाशेन आमचे गूण जे आमकां तुवें दिल्यात वाजोवपाचे गावपाचे तुजे मोहिमेक आमी वापरूंक आमकां आदार दी आनी म्हज्या हांव जायते कुरीस आमच्या जिवितान आसतात आमकां जायती बॉडी फावो ती मजुरी मेळना कितलेंय काम केल्यार बो करून वाजोवपाचे गावपाचे तोखणाय मेळना असले कुरीस आमी तुजे बराबर व्हरता तूं आमचे बराबर राव आनी तुज्या कुर्साचे बोड आमकां दी आनीक ह्या वाड्याचे जे कोण वाजोवपी आसात गावपी आसात आमच्या गांवांत वाजोवपी गावपी आसात तांणी सदांच आपले गूण पवित्र सुबेचे बरेपणाक पवित्र सुबेचे सेवेक वापरूंक ताका दी कृपा दी आनी ह्या उत्सवीक वर्सान
कसले तांचे प्रश्न आसूं कुरीस आसूं बरो भाशेन ताका बोर काकूत आमची कुरसून या मागणीया मायग्रंट्स आमचे भाव भयण्यो जो आपलो गांव सोडून आमच्या गोंयांत आयल्यात काम करपाक तशेंच आमचे बी भाव भयण्यो दुसरे पोर्टेसान आसात ही भाशेन तेय बी मायग्रंट्स तांचे पासून मागता पूण आयज कितें भाशेन आमचे गोंयांत आसात तांचे पासून आमी आसतना मागता आदल्याचे मांडवळ करता भाग्यो बार्नाबास समुदाय चौदावें स्थान जेजूक फोंडाक निगितात पोटीपाट नमस्कार तुका करता आसून ह्या जेजू क्रिस्ता देवाचें उतर आमी आयकुया तुमच्या गांवांत पोरको लोक जे येतात तांकां दुखोव नाकात तुमच्या इस्रायल लोकांक लेखतात तेच परी तांकांय करात तुमचो कोता तेच परी तांचोय मोग करात एका काळार इजिप्तान तुमी परदेशी आसल्यात म्हूण मनान दवरात हांव तुमचो सोरेस्पर देवाचें उतर नियान मायग्रंट्स ही भावा भयणां दुसऱ्या गांवांत थावन येवन हांगा आपले घरदार करतात तांचो गांव बेस संस्कृती आनी भास पर्यान दुसरी हे पासत सोंपेपणी तांकां कोण आपले समुदायाक वांटो दिना तांचे कडेन पोरकी कशी वागतात ती हांगा येवन आपली संस्कृती मिसळ करतली ही भिरांत आसता पूण जेजू सगळ्यांक एका मनान स्विकारून आमकां उलो करता तांकां आमचीच भाव भयणी कशी घेवंक तांचे सांगता आमचो भावार्थ वांटूंक आनी तांकां समुदायाक फावो तो स्नान दिवंक आमकां आपयता हे स्थानांत जेजूक निकिपितात तेन्ना सगळे आमचे हुस्के आनी भिरांत फाटीं काडून खरी क्रिस्ती पाटलावदारां जावंक आमी मागुया मोगडा जेजू तुजो बापूय तुजे इजिप्ताच्या देशांत येवन गेलो तोय एक मायग्रंट्स कसो पोरको गांव देश वायट मोनान हांगासर आयल्यात थोडी दुसऱ्यांची घरां इलिगली आपणाची करतात तशेंच आनी जायत वायट चोरयो किरमी करतात तांच्या मनाचेर जुळ जातात आनीक तरेतरेचे कुरीस तांकांय आसात आनी हे कुरीस वतना तुज्या गुस्साचेर नदर मारूंक तुज्या गुस्साची वड तांकां दी आनी उत्सुकीक वर्सान ताका बरो भाशेन तूं बोर काकूत आमची कुरसुनिया एक आमचे बापा नमांगरी आमी पावसेवेच्या दिसा पासून पोटाची फुली शेवटाचे नांव आमी करता मग जेजू तुजे बरोबर तूं कुरीस घेवन तुजो फाटलो करून आमी आख्या गांवांत ही कुस्ताची वाट आयज सांगल्या तुजी वाट कुस्तांची आनी आमच्या जिवितांत तरेतरेचे कुरीस आमी घेवन तुजे फाटल्यान आयल्यात कुर्साक मोल आसा हें तुवेंच दाखयलां तर आमचे कुर्साक मोल आसा म्हूण भासाच्या लोकांक पासून मागलां कॅटेगरीज ऑफ पीपल आमच्या गांवांत आसा तांचे पासून मागलां तांणी ह्या प्राचीन काळान कुर्साची शिकवण घेवन आपल्या जिवितांत वसुंदी हाडूंक आनी कुरीस एक जावन आसा भावार्थाची आनी जैताची हातयार हेच भावार्थान ताका वाडय सिल्वान वर्साच्या वर्साक आपलो
आयज ह्या वर्साक ताणें आमकां हो कॅरियर दिला. तशेंच मारियो ताकाय बी दिवन वाचता हो टॅम्पो ताणें दिला. कॉफ्रारीच्या भावांक आनी भयणांक ताणें ही इमाज न्हेसोवंक आदार दिला जेजूची ताका आमी सगळ्यांक. तशेंच ट्रॅफीक आयज आमचे तरणाटे आनी दुसरे ते बी मॅनेज करताले ताका आमी थँक्यू. मिडिया आनी कोय आनी निमाणी पडेन हियाची कुसाची वाट लिटर्जिकल टीम ताणें बरयल्या ताका आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कोणाचें नांव विसरलें तुमकां देव बरें करूं. आनी आमी आतां इगोर्जेन जातले हांव